विलेजर्स ऑफ कुंकळ्ळी म्हणून एक एप्लिकेशन मूव केला एगेन्स्ट ए फिश मील, जे आमचे कुंकळ्ळी म्युन्सिपालिटी काउन्सिलान रिजेक्ट केला बिकॉज ऑफ वेरियस इश्यूज लायक पोल्युशन, वॉटर टेबल पेटेर जाला कुंकळ्ळेचो. आनीक आज म्हाका एक खुशालकायी जाता की आमगे कुंकळ्ळे म्युन्सिपालिटीन जी बॉडी आसा तेणे हें मूव करून गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक धाडून आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान एक रिजेक्ट अशें केला. एक एट प्रेजेंट तरीच सांगपाची गोष्ट म्हणल्यार कितें आसा, 20 वर्सां जालीं कुंकळकार जें भोगता पळय पोल्युशन, द लेवल ऑफ अमाउंट ऑफ पोल्युशन स्पेशली हांवें सद्दां म्हणलां पर्टिक्युलरली ऑफ वेरोडा वीच वॉज ए एग्रीकल्चर लँड. पळोवपाक गेल्यार सकन तलवडो, शिपलेर, पार्ट ऑफ वेरोडा लायक ताकाबान, मास्कोणी, थंय कमीत कमी 10,000 लोक रावता. आनी ह्या 10,000 लोकांक म्हागे हिशोबान न्यायपालिका हो न्याय दितली म्हूण म्हाका एक विश्वास आसा. आमचो हायकोर्ट न्याय दितलो म्हूण. कित्याक द अमाउंट ऑफ पोल्युशन, वॉटर लेवल थंय गेला, रेडियस ऑफ 5 किलोमीटर तरी वॉटर लेवल पिड्डेर जाला. इन 2007 ह्याच हायकोर्टान बेंचान एक ऑर्डर पास केल्ली रिगार्डींग वॉटर पोल्यूट जाला म्हूण आनी लोकांक पोर्टेबल वॉटर फॉर ड्रिंकींग दिवची म्हूण. त्या टायमार सावन हें पोल्युशन चालूच आसा आनी सरकाराकय तें खबर आसा आनी सरकार आपल्या भशेन प्रयत्न करता तें कंट्रोल करपाक. बट टील डेट कांय दिश्टी पडना ऑन ग्रावंड. म्हाका एज ए कुंकळकार आनी एज ए वेरोडा काणून म्हाका फूल विश्वास आसा न्यायपालिकाचेर की सगळी कन्सिडरेशन घेवन तांकांय खबर आसतलें. तेमी वेरियस हें जेन्ना चलतलें तेन्ना खूब गोश्टी येतल्यो मुखार की आमकां न्याय मेळटो म्हणून. आनी देवाचेर आमकां आज आमकां देवाचेर विश्वास दवरपा पडलो. कित्याक एवरी टायम सरकारी बॉडीज ज्यो आसा, जे ऑफिशियल्स आसा ते कांय पळयना. नेचर पिड्डेर जालें थंय. नेचर इज फिनिश्ड ऑलमोस्ट इन कुंकळ्ळी वेल एज इन केपें, पार्ट्स ऑफ केपें. आमची आमावली ते सायडीन तो सगळो धुंवर, एअर इंडेक्स मॉनिटरींग सिस्टम कांय जाग्यार ना. आतां ते आपल्या भशेन करता कितें करपा आहा तें. आनी थोडे लोक जे कुंकळ्ळे आसा आज उलोवन दिसता म्हाका ते बकासूर म्हणटाय ते जालाय. आज 2 बकासूर आसले कोर्टां भायर दिश्टी पडले. ते 2 शिंगा राक्षस उरता आनी आतां 1 शिंगा राक्षस जालाय ते. तांकांय एक क्लियर मेसेज आसा, बाबा वेरोडा पेड्डेर करनाका, आमगे शांतादुर्गा देवी आसते आनी आमी तेगे भुरगे. आमी तर तुमचे फाटी लागले न्हू जाल्यार तुमकां गांव सोडून वयचो पडटलो. गांव आमगे पेड्डेर करनाका. बरे भशेन तुमी पोट भरा. 20 वर्सां 25 वर्सां जाल्यार बरे भशेन पोट भरताय तुमी. आनी जे कोणी इंडस्ट्रीवाले बी आसा पळय न्हू, आमी कुंकळ्ळेन तुमकां सद्दांच बरे भशेन पोट भरोवन दिलां आनी तुमकां वयरूय काडला. आमी आमची जमीन यूज केली, तुमी आमची वारी यूज केला, आमची जमीन उदक तुमी पेड्डेर केला. समजून घे. राक्षस जायनाका ह्या गांवांत. राक्षस जाल्यार कोणी तरी देंवन तुमचो मागीर तुमची कितें आहा तें वेवस्थीत तुमकां जाग्यार उडयतलो. आज ही जी फिश मील आमच्या गोंयच्या गांवांत येवपाक सामके तयार आसात. आज ताणें जो कुंकळ्ळी नगरपालिकेन ठराव घेतिल्लो तसोच गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, ह्या दोनूय ठरावाक त्यांनी चॅलेंज केला. आनी आयज तेमी हायकोर्टाक अपील केला की आमकां हेजे आज जे रेजोल्युशन घेतला ते हेजेर आमकां तुमी हें दिवचें म्हणून, न्याय दिवचो म्हणून. पूण आमकां एज अ कुंकळकार न्याय पालिकेचेर आमकां फूल विश्वास आसा. आनी आमी ज्या तरेन आमचें जें आयज आमी पेटिशन मांडलां ताचेर आमकां न्यायपालिका आमकां अवश्य विजय मेळटलो हेजेर आमकां फूल विश्वास आसा. आनी त्याच बरोबर आमी एक स्ट्रेट हेजे फिश मील माफियाज आहात जे आयज आमकां आमच्या कुंकळ्ळेच्या गांवांत ही फिश मील हाडून घालपाक सोदतात. तांकां आमी सांगूंक सोदतात की तुमी कितलोय जर प्रयत्न केलो जाल्यार तुमकां तुमच्या प्रयत्नाक आमी सफल जावपाक दिवपाना. कारण आमचो गांवचो जो सुसेग आसा हो कंप्लिटली पिड्यार जाल्लो आसा. आनी आमच्या गांवाक पयलीं सावन आतां आमी पळयतात की कितलींशीं वर्सां जालीं आमच्या गांवांत पोल्युशन सुरू आसा. आनी लढाई सुरवाते पासून तशीच आसा. आज पर्यंत आमकां न्याय मेळना. पूण आयज आमकां खंय तरी न्याय मेळटलो हेजेर आमकां विश्वास आसा.